आयज 21 जून इंटरनॅशनल योगा डे म्हणून आम्ही सेलिब्रेट करता. आयज आमचे मदीं आसा इन्स्ट्रक्टर सुनील देसाई जे पतंजली फाउंडेशनाच्या तर्फे आयज आमचे मदीं हांगा हाजीर आसा. आमी सगळ्यांनी एकदां तेंचें स्वागत करया. आमी एक्चुअली योगा डे आनी योगा हो म्हाका दिसता एवरी डे करपाक जाय. आमचे जी लायफस्टायल जी आमची आसा ती पळयत जाल्यार आयज दुयेंसाय खूब जाता आनी योगा हो एकमेव क्युअर आसा. कारण आयज म्हणजे देश न्हू पूण इंटरनॅशनली सुद्दां म्हाका दिसता जवळ जवळ ऑलमोस्ट सगळे कंट्री योगा ही एक्सेप्ट केले आनी योगा करपाचो तेंचोय एक हें आसा, ध्येय आसा. आनी इंटरनॅशनल योगा डे इटसेल्फ इज अ एग्जाम्पल की देशभर आनी तशेंच प्रत्येक आख्ख्या वर्ल्डाक योगा डे हो सेलिब्रेट जाता. पूण आयज म्हाका दिसता वाडते संवसारान जे आमचे आमी जे म्हणटा आमची लायफस्टायल जी आमी म्हणटा, जेन्ना आमी खुबश्या हॉटेलान खावप जाता, भायर एक लायफस्टायल डिजॉर्डर म्हणटा आनी तितूंतल्यान आमकां खुबशीं दुयेंसांय जाता. पूण लोक आपल्या आरोग्या कडेन लक्ष केंद्रीत करना, कारण धांवपळीची ह्या संवसारा भितर खंय तरी आमची स्वास्थ आमचें हेल्थ आमी निग्लेक्ट करता. आनी योगा करत जाल्यार म्हाका दिसता हो खूब फायदो आमच्या शरिराक जाता आनी आमच्या जे डेली लायफ आसा ताका खंय तरी एक डिसिप्लीन येता. आनी ह्या डिसिप्लिनाक लागून म्हाका दिसता आयज आमचे देशाचे मानादीक प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदीजीन सगळ्यांक आव्हान केलां की योगा हो आमच्या लायफस्टायलीन आमच्या डेली लायफान आमी इन्क्लूड करचो. पूण परत जशें आमी म्हणटा आमी सदांच एक करपाक पावना. पूण आयज रोहन देसाई इनिशिएटीव हेंच्या अंतर्गत आमचो प्रयत्न आसा की लोकांक योगा कडेन चालना दिवपाक, आनी शक्य आसलो जाल्यार आनी लोकांचो सहभाग जर आसलो जाल्यार आमी मुखार योगा क्लासीसूय बीन स्टार्ट करपाचो आमचो ध्येय आसा. फाटीकोण स्ट्रेट, मान स्ट्रेट, दोळे बंद आनी तोंडार हास्य स्मित. पयलीं सुवातेर श्री मारुती रायाक वंदन करून, तशेंच रोहन सराक आनी हांगा सगळ्या जमिल्ल्या सगळ्या पवित्र आत्म्याक हांव साश्टांग नमस्कार करता. आनी योगाचें सामकें पिशें लागून तुमी आरोग्य आनीकय बरें करतले अशें हांव मानून आयच्या कार्यावळीक सुरवात करतां. स्ट्रेट बसात, सोडात, परत एकदां स्वास भितर, हळूहळू सोडात. आपल्या आवयलो पांय दोळ्यान पाराडात. घरान मनीस जाणटी आसात तांकां दोळ्यान पाराडात आनी सगळ्यांक मनांतल्या मनांत नतमस्तक जाय. ताळे मातशी जावपाक जाय. हा, थँक्यू.